नमस्कार, हांव राजदीप नायक. हो व्हिडिओ त्या पत्रकारा खातीर जे प्रामाणीक पत्रकार जर काल म्हज्या भाशणान दुखावले आसत जाल्यार तांकां दिलगिरी तांची चूक मागपा खातीर. काल एक मिटींग आशिल्ली. आमचो गोंयचो सुपुत्र आदले चीफ जस्टीस अलाहाबाद हायकोर्टाचे रिबेलो बाबान एक मिटींग आपयल्ली आनी इनफ इज इनफ, सो आनीक सोंसूं नजो ह्या बॅनरा खाला ही मिटींग जाली आनी तातूंत एक मत उक्तावपी एक हांव आशिल्लो आनी ते उक्तायतना म्हज्या तोंडांतल्यान एक दोन शब्द गेले जे पत्रकारांक हर्ट जाले आसतले. कारण म्हाका आयज सकाळी एक फोन आयलो एका पत्रकाराचो. ताणें सांगलें की तुवें जो स्टेटमेंट केला तो जनरलायज जाला आनी आपूण आयज सुद्दां आपूण इतले प्रामाणीकपणान पत्रकारिता करता, आयज सुद्दां आपल्याक सायकल घेतलो जाल्यार लोन करचें पडटा. ह्या लेवलचे प्रामाणीक पत्रकार आसा. कारण हांवें सगळेच भिकावू जाल्या अशा पद्दतीचो एक स्टेटमेंट केल्लो पळय, तो जनरलायज करपाचो नाशिल्लो. म्हजो उद्देश इतलोच आशिल्लो की कांय हांव अंडरलायन करता, कांय मिडिया कांय राजकारणी मॅनेज करता आनी कांय मिडिया राजकारण्यांच्योच जाल्या आनी त्या खातीर खुबशे जाण म्हज्या सारक्या वैतागल्या. कारण जेन्ना कसल्योय गोंयान घडणुको घडटा त्यो लोकां मेरेन पावच्यो न्हू म्हणून मॅनेज जाता आनी हे पत्रकार भावांकूय खबर आसा. सो ह्या वैतागांतल्यान हो स्टेटमेंट आयलो आनी तो जनरलायज करपाचो म्हाका नाशिल्लो, पूण तो जालो एक नीज गोंयकार म्हणून आनी गोंया खातीर कितें करता म्हणून. प्रत्येक फावटी पत्रकारांनी म्हाका सपोर्ट केला. सो तांकां वायट दिसला आसत जाल्यार हांव दिलगिरी व्यक्त करता काळजांतल्यान. खरें म्हटल्यार कालचो जो मुवमेंट आशिल्लो, रिबेलो बाबाचो स्टेटमेंट पत्रकारांनीच उखलून घेतलो आनी मिडियान येदी व्हडली पब्लिसिटी दिली. त्याच खातीर काल येदें व्हडलें आंदोलन उबें रावपाक पावलें. हाचे सगळें क्रेडीट मिडियाकूच वता, प्रिंट मिडिया किंवा बाकीच्यो मिडिया. पूण म्हजे कडेन उलयतना एक असो वैतागान आयलो, त्या खातीर म्हाका समजून घेवचें. म्हणून प्रामाणीकपणान सांगता की कांय पत्रकार इतले प्रामाणीक आसा, कांय मिडिया इतल्यो प्रामाणीकपणान हें करता, न्यूज दिता. तर तांकां दुखोवपाचें नाशिल्लें. जर तुमी दुखले आसत जाल्यार म्हाका समजून घेवचो. ह्यान फुडें उलयतना खबरदारी घेतलो. कारण मिडिया ही सगळ्यांत म्हत्वाची आमकां फुडें व्हरपा खातीर, गोंय फुडें व्हरपा खातीर आनी हो समाज फुडें व्हरपा खातीर. सो एक फावट समजून घेवचो. माफी आसची. देव बरें करूं.